आमकां पक्षांत बरो मनीस जाय, त्या खातीर आपणेन रेजिनाल्डाक पक्षांत आमंत्रण दिल्लें. मात आपूण कोणाक फोर्स करपाक शकना. आमंत्रण स्विकार करप काय ना हें ताचेर आसा म्हण गोंय राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचो फुडारी जुझे फिलीप डिसुझा उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी, नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो हे आमचो एक हें आसा की आमी पयले सुरवातेक आमी म्हणलें की आमी आमचे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीन आमकां बरे मनीस जाय. जे बरे मनीस म्हणजे कितें, ज्या लोकांचें काम केल्लें, लोकांक जेन्ना बरे भाशेन लोकां कडेन संबंद दवरले आनी आपलें ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक सोशल काम दिसती पडटा ते भाशेन आमकां जाय. आनी हेंच चिंतून आमी हांवें रेजिनाल्ड बाबाक जो जो पयलो काँग्रेस जो मेंबर आहलो काँग्रेस हितून तो सोडून गेलो, पूण तेन्ना हांवें ताका एक चिंतलें कारण हो रेजिनाल्ड एक बरें काम करतालो ते कॉन्स्टिट्युएन्सी. फायनली कितें आसता एक एक फावटी हें आहा जेन्ना 4 पांयांचो घोडो चुकता तर 2 पांयांचो मनीस चुकपाक टायम नाका. सो ताका लागून तेंच चिंतून हांवें रेजिनाल्डाक हांवें एक इन्विटेशन दिल्लें आनी तें इन्विटेशन स्विकार करप वो ना करप ते कडेन आहा. म्हाका कोणाकूय फोर्स करूं नाका. म्हाका जाय म्हज्या पार्टीन बरे मनीस आनी बरें काम केल्ले मनीस हे हेजेर हांवें ताका इन्विटेशन दिल्लें.